सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मार्कसो शुभवर्तमान आणि अवस्वरी 1 वळ 29 तावन 30 आणि 9 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 1 and verses 29 to 39. जेजू सिमांवच्या सासूमाईक गुण करता. तो सिनागोगांतलो भायर सन वेतास सिमांवच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआंव ताचे सांगाता आसले. सिमांवची सासूमाय तापान न्हिदल्ली. जेजू थंय पावतास तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस समेस्त पिडेस्तांक आनी देवसार लागलेल्यांक लोकांक जेजू सरशी हाडली. सगळें शहर त्या घराच्या दरवट्या लागीं जमो जाल्लें. तरावळ पिडा आनी कश्टांतल्यांक जेजून गूण केली. सबार देवसार धांवडयले. पूण तो कोण म्हणून ते देवसार जन आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसरे उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी जन नातले एकसुरे सुवातेर वचून ते मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काण ते म्हणाले, सखडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वसोया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्ता परगट करीत जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिल्यांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देवसां धांवडयत आसलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. वसोया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्ता परगट करीत जाय. हेच खातीर हांव आयलां. सर्गींच्या राजाची बरी खबर संवसारांत असलेल्या समेस्तांक दिवंक जेजू ह्या संवसाराक आयला. आनी तीच बरी खबर आयकोनचें तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 2 दिसां पयलें हो भाव म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर एक बरी खबर आसा म्हणून. हांवें कितें गी म्हळें. ताजें काम वचोन तो गांवांत येवन रावन आसा. विजा आयली गी म्हळें. ना काजार जावन वर्स जावंक ना, पूण बरी खबर आसा, म्हजी पतीन गर्भेस्त जाल्या म्हणून. विजा येवना जाल्यार म्हणणी आनी एक बरी खबर हांगा राखोन आसा. जायतो काळ तावन कोण विजाक राखोन आसा तांकां विजा आयिल्ल्या वेळार वेगवेगळी फोन करतात. कितें म्हणून? बरी खबर. कितें ती? विजा आयली म्हणून. परिक्षेंत रिजल्ट येवच्या पयलें पुकू जातना रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत बरोय मार्क्स काडून डिस्टिंक्शनान पास जाल्ले कितें करतात? सोकडांकी फोन करतात आनी सांगतात कितें म्हणून? बरी खबर. कित्याक बरी खबर? संवसारांत ह्यो सगळ्यो बऱ्यो खबर न्ही गी, पूण ताच्या बराबर पाड खबरी आसा. विजा येना जाल्यार, जायतो काळ काजार जावन आनी भुरग्यांचे देणे मेळना जाल्यार सांगा, पाड खबर न्ही गी. परिक्षेंत शिकोन तकली दाडोवन शिकोवन परिक्षा बरयल्या उपरांत ती फेल जालां जाल्यार, पूण ह्या देवाच्या उतरांत पाड खबर ना भाव भयणी. संवसारी जिवितांत कितलीय पाड खबर आसूं दी, पूण जेजू थंय केदेंकच पाड खबर ना. कित्याक जेजू जावन आसा ती बरी खबर. देखून जेजू जल्म मारल्या घडये देवदूत कितें म्हणटात? लुका सुवांजेला वचून 2 आनी 10. लूक चॅप्टर 2 वर्स 10. तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात. पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर. व्हड संतोषाची देवाचे उतार जावन आसा. सगळ्या परजेक, सगळ्या संवसाराक व्हड संतोषाची बरी खबर. आमी जितली बरी खबर आयकता तितलें आमी बरें जाता. म्हटलं तुम्ही ऐकलें न्ही, वसोय आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय आमी सुवार्ता परगट करीत जाय. ह्याच खातीर हांव
आयला म्हणालो वयमू माथेवाच्या वांजलांत वचो 4 आणि 17 जेजू आपली परगट जेनी कशी सुरू करताय का मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17 तवळतावन जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो कितें म्हणून पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला बरी खबर हाडून आयला ह्या माथेवाच्या वांजलांत वचो 3 वळ 2 आणि 3 जुआं बाप्तिस्ते कशें लोकांक तयार करना आसा का मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 and 3 तुमची पातकी जिणी बदला आणि कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला या मार्काचो वांजल वचवर 1 वळ 15 तो नाही का मार्क चॅप्टर 1 and verse 15 तो म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिणी बदला आणि बरी खबर सत मानल्यार मात्र सर्गीचे राज तुझे आणि म्हजे आमचे जाता बरी खबर सत मानल्यार मात्र संतोष तुजो आणि म्हजो आमचो जाता बरी खबर सत मानल्यार मात्र आमकां जिवीत आमचें जाता देखून हा साहित्य आमी आयकता जाल्यार आमी सत मानिना देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी नियाळ सुरू करया कोरिंथकारांक बरोवन सांपॉल कितें म्हणटा अवस्वर 9 आणि 16 तावन 23 पर्यंत 1 Corinthians chapter 9 and verses 16 to 23 हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण हे विशांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच सांपॉलान कितें केलें जेजूक वळख काडल्या घडये तावन जेजून ताका सर्गावूक उखोवन व्हरता पर्यंत सांपॉलान कितें केलें रोमाकारांक पयल्या पत्रां वचून 1 वळ 16 पयलें का रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 16 हे सुवार्ते विशयांत हांव लजाना कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत सत मानतल्यांक तारण सत मानिनातल्यांक मोरान सत मानतल्या हर एकल्याक तारण दिवची सकत देवाच्या उतरांत तारण सुटका सोडवून दिवची सकत आसा आमकां सोडय लागिना जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू कशें सोडयलां ताणें पयल्लें ताज्या उतरान मागीर ताज्या रक्तान ताणें दिल्लें उतार ताणें रुजू केलां ताज्या रक्ताच्या वरोवणे वरवीं कुर्साच्या मरणा वरवीं देखून ताणें सांगलें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका उतरान देखून तांकां देवाचें उतर सांगता सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत ती आनी सत मानिनात ह्या दिसांनी वेळ मेळटना हांव पवित्र पुस्तकाची थोडी टीव्हीचेर शिकोवन आयकोन आसा पवित्र म्हळ्यार पवित्र पुस्तका विशयान आनी जायते थंय आसात टॉपिक्स आसात गुंडायन थंय बी वाचतात इंग्लिशान आनी मदें मदें एकलो जुदेव बसला कुशीन आनी एकलो क्रिस्तांव बसला वो क्रिस्तांवचो जुदेवाक म्हळ्यार कळटा आमकां ती जुदेवांची टोपी कळटा आनी एकलो क्रिस्तांव म्हूण कळटा सुवार्थ परगटणार आनी बसून दोगी थंयसर देवाचे उतार पुरा कितें करता स्टडी करतात पयलें जुदेवांक आनी की जुदेवांनी बांदून घेवंक ना भाव भयणीन पयलें जुदेवांनी सत मानल्यार भाव भयणी सगळो संवसार आज वेगीच जेजूक वळखता कोणा खातीर आयिल्लो जेजू पयले आयिल्लो संवसाराक आयिल्लो कोणा खातीर आपल्या इस्रायल परजा म्हळ्यार कोण हेब्रेकार म्हळ्यार कोण जुदेव पयलें जुदेवांक आनी उपरांत तशेंच हेरांकी म्हळ्यार हेर जातीच्यांकी सकडांकी तारण दितली देवाची सकत ती सकत आसा देखून तसो सांपाल म्हणटा कोरिंथकारांक पयल्या पत्रांत 1 वळ 17 हांव पवित्र स्नान दिवंक येवंक ना
पवित्र स्नान घेतलेल्या वरील तुका सकत नाही. पवित्र स्नान घेतलेल्या वरील तुका सकत नाही. सकत घेत नाही का? कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रां 1:17 पवित्र स्नान दिवंक म्हण पवित्र स्नान दिवंक म्हणून कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्ही. पळ्या तो सांगता कित्याक धाडलो? म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. सुवार्ता परगट करूंक. ती क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नापयस जायनाशें मनशांच्या जाणवायच्या उतरां विणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला. सुवार्ता परगट करूंक कुर्साचें बोळ नपयस जावं नजो म्हणून. आनी मनशाच्या जाणवाय मुखांतर न्ही, देवाच्या उतरां मुखांतर. काल ती शिकोवन तुमी आयकले जाणव्या विशयान न्ही. देवाच्या उतरांत कितें आसा? खरी जाणवाय आसा. ती जाणवाय कोण जावन आसा? जेजूस जावन आसा. कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रां 1:26 1 Corinthians chapter 1 and verse 24. ती जाणवाय आनी कोणी न्ही, जेजूस जावन आसा ती जाणवाय. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. जाणवाय मात्र न्ही, तसो सकत. आनी जेजूच्या उतरांत आसा ती सकत, देवाच्या उतरांत आसा ती जाणवाय. आतां भावान जाणवाय विशयान सांगलें न्ही. देवाच्या उतरां वरवीं जाणवाय भाव भयणी. देखून सांपोळ पळया न्ही. आतां फाटी हाच्या दुसऱ्या वाचपाक ह्या सुवार्ता विशयांत हांव सुवार्ता परगट करता वय, पूण हे विशांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलें वडवीक उलोवंक ना. वो तुजो आनी म्हजो आमचो खाई कितें म्हणटा तो कर्तव्य. हें तुजें आनी म्हजें आमचें काम हर एकल्याचें. पूण वडवीक उलोवच्या खातीर न्ही, हें काम करचें म्हजो कायदो. कायदो म्हणजे कर्तव्य. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. देखून तुका म्हाका आमकां मेळिल्ली बरी खबर आमी हेरांक दिना जाल्यार सांपोल म्हणटा न्ही आमी निर्भागी. पूण जेन्ना आमी सुवार्ता हेरांक दिता आमी भागी. देखून देव दिता त्या रक्षा कवचांत एक आमचें कितें जावन आसा. एफेसकारां पहिल्या पत्रां 6 आनी 15 गे ती आयका. समाधानाची सुवार्ता परगट करची उर्बा जावं दी तुज्या पांयाचे मोचे. ऐका ती वळ. समाधानाची सुवार्ता Ephesians chapter 6 verse 15 परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं. देखून हांगा सुवार्ता परगट करची उर्बा. तुमी हांगा साक्ष दिवची ती उर्बा. काल 2 साक्ष्यो वय मग कितल्या उर्बेन तांणी त्यो दिले वय की न्ही. आदल्या हप्त्यान ते तशेंच 3 साक्ष्यो आशिल्ल्यो. तुमी गायन करतात उर्बेन. ती उर्बा आसा जे. उर्बा म्हळ्यार सुडसुडाय, उल्हास भरीत, संतोष भरीत जावन हांव म्हज्या सोम्या खातीर साक्ष दिता. हांव म्हज्या सोम्या खातीर हांव गायता. देखून ते एकांतार आसा न्ही. जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव, म्हज्या खातीर. गांवचे मात्र न्ही, सुवार्ताय दितना उर्बेन. देखून हर एकले तुमच्या मागण्यांत म्हणटात न्ही की ही स्वता हे मिस्तेरी एक गोटो ही सुवार्ता तुमकां मेळटा हांगा आत्मीक बापाय तावन ह्या आमच्या 4 जाणां भावांत तावन. कित्याक सुवार्ता दिवची हांगा उर्बेन ती सुवार्ता वय की न्ही. आतां आमच्या भावान उर्बेन ती सुवार्ता दिली की ना. ती उर्बा. देखून हांगा कितें म्हणटा सांग पावलो. सुवार्ता परगट करिना जायत जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. देखून तुका मेळिल्ली ती सुवार्ता तुवें धांपून दवरल्या जाल्यार कालचे हांवें सांगलें तुका मेळिल्लो उजवाड तुवें खंय दवरलाय कलचे पोंदा दवरलाय. तुका मेळिल्ली ती सुवार्ता तुवें हेरांक दिनाय जाल्यार तुका कळीत जाल्ली ती स्वता हेरांक तूं कळीत करिनाय जाल्यार तूं मीठ जावन कांय प्रयोजन तूं जालाय आळणी. असं तुवें सांगायचें तुज्या संतोशाचो गूट कितें, तुज्या समाधानाचो गूट कितें, तुज्या जैताचो गूट कितें, तुज्या भावार्थाचो गूट कितें, तुज्या जाणव्याचो गूट कितें. कळीत हांव न्हू. आतां काल मागतना ह्या भयणीन आनी तर मागलें न्ही हांव इतलें काम करता म्हाका पुरासान मेळ्ळी. गूट कितें, कित्याक पुरासान ना, कित्याक पुरासान ना. ह्या सुवार्थेन कितें आसा, जीव आसा, जिवीत आसा. Hebrews पहिल्या पत्रां 4:12-13 ऐका. Hebrews chapter 4 verse 12-13.
ह्या देवाच्या उतरांत जीव आसा जिवीत आसा भाव भयणीनो ऐका देवाचे उतार जिवे जिवे आणि क्रियात्मक तातूंत जीव आसा. देवाच्या उतार सराना देवाच्या उतार मोराना. देवाच्या उतराक अंत ना. मागीर ते पाटी मार्काच्या वांजेलांचा 13 आणि वळ 31 जेजू कितें म्हणटा मार्क 13:31 सुर्याक मरण आसा चंद्राक मरण आसा रसल्या हर एका रसनेक मरण आसा. ऐका अंतराळांनी भूमी सरतली अंतराळाक मरण आसा म्हळ्यार अंत आसा आणि भूमी सरतली भूमी की अंत आसा पूण म्हजी उतरांक केदींच सरची ना. देखून सांगला आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार ऐकून हांसून जिये. आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार ऐकून हांसून. आज उतार आयकताना तुमकां संतोष भोगता की दूख भोगता बेजार जाता की उल्हास जाता. तरी आमी चड आयकल्यार त्या उतरांतूच आमी उपयल्यार कशें उदकांत उपयतात तशें. आतां पाटी हेब्रां बरयल्या पत्रां वचवर 4 आणि 12 देवाचे उतर जिवे तातूंत जीव आसा आणि क्रियात्मक मात्र जीव आसलो तुजे भितर येताना तूं क्रियात्मक जाता. देखून तूं कपूर आसना. क्रियात्मक म्हळ्यार कितें क्रियेले मग्न रागूद काम चोर न्ही काम कर. देवाचे उतर काम चोर करना तुका देवाचे उतर काम कर म्हणटा. क्रियात्मक म्हळ्यार अर्थ तो. देखून हांगा देवाचे उतार आयकल्ली कशी सुटसुडीत जातात उर्बेवन जातात क्रियाशील जातात मात्र न्ही कामांत मग्न जातात. हर एका कामांत भायर भितर खंयसरी कित्याक हांवें सांगना पुरासान बगाना आळसाय म्हाका दर पवित्र आत्मो करपा देता. पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो करपा देता. कित्याक म्हळ्यार हें उतार दिता कोण पवित्र तूं स्विकार करता तुजें तें येता कोण उतार दिता पवित्र आत्मो तूं सत मानता तुजे भितर येता पवित्र आत्मो. लुकाच्या वंजेलांत 12 आणि 12 लूक चॅप्टर 12:12 तुवें उतार स्विकार केलाय देखून तुजे भितर पवित्र आत्मा आसा देखून खंयच्याय घडये खंयच्याय वेळार खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय संदर्भार ऐका आतां तुम्ही कितें म्हणा जाय ते त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. कित्याक पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुवें उतार स्विकार केलाय तर खंडीत जावन सत म्हणटल्याक जेजू सांगला न्ही सत म्हणटल्याक मार्काचो वांजेला वचवर 16 आणि 17 ऐका उतार ऐकून सत म्हणटल्याक कसली एक पदवी दिल्या आपल्या. मार्क 16:17 सत मानतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. असर्यांचे तुवें तुजे ते असल्या पवित्र आत्म्यान असल्या असर्यांची पदवी दितले. म्हजे नांवे ते देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले सरप हातान धरून सकतले आनी मारेकार कसले वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना. भियेना म्हणून इपडे हांगा ह्या भयणीन आनी हांगा सकाळी मागता सांगलें न्ही म्हज्या दोळ्यांक दिश्टी पडलो हांव बेत हाडटा म्हणटा खंय लिपलो खंय धांवलो म्हणून कळोंक ना दिसलो जाल्यार थंयच काट आसली म्हणाली पळय मू. आतां सोरोप आतांच ना सरपा सांगता खेळचें म्हणून न्ही म्हळ्यार सोरोप आसूं दी या सोरो आसूं दी या सोरो पियेतलो आसूं दी पवित्र आत्मा कितें करता तुका धैर्य देता बळ दिता सदां बळटा जिवीत म्हजें सफळ. पूण वो पवित्र आत्मा तुजे थंय येत जाय तर हें देवाचें उतार तुवें स्विकार करीत जाय. सत मानतेल्याक देखून क्रियात्मक म्हळ्यार सत मानलेल्या उपरांत ते उतार तुवें स्विकार केल्या उपरांत तो पवित्र आत्मा तुजे थंय येवन तुका क्रियात्मक म्हळ्यार
सुटसुडीत करता उर्बेवंत करता उडोल कान दिले न्ही पवित्र आत्मा तुमच्या राहिल्या वेळार तुमकां कितें मेळटलें Acts chapter 1 and verse 8 अपोस्तलाच्या कृत्यांत 1:8 वो पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आयला वयतर ऐका पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें बळ मेळटलें म्हण तुमी धडंग जातल्यात म्हणून फायलवान जातल्यात म्हणून बळ हर एकान बळ कामांत काम करूंक बळ उलोवंक बळ सेवा करूंक बळ मात्र न्ही हर एक करणी करूंक बरी एक करणी आदारूंक बळ तुका पुरासान म्हणली ना ह्या कितें म्हणटात पाटी सरान न्ही तूं मुखार येताय हर एकांत मुखार येताय हो म्हाका पुरो जालें ना तूं पळयना पवित्र आत्मा आमकां बळ दिता म्हळ्यार अर्थ तो आनी बळ दिता म्हणटाना कितें जाता मुखली वळ सांगता हांव बळ मेळिल्ल्या वेळार पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमी म्हाका उपरांत जेरुसलेम खंय जाल्यार जेरुसलेमांत आसतनाय म्हाका साक्ष सगळ्या जुदेयांत मड्यांतर आसल्यार म्हाका साक्ष आनी सामारियांत वेनोरांत आसल्यार म्हाका साक्ष आनी संवसाराच्या ब्रह्मावरांत आसल्यार म्हाका साक्ष आनी आमच्या पुनरुरांत आसल्यार खंय गेल्यार ताका साक्ष भाव भयणीनो कित्याक तुजें तें आसलें तें सत बदलताय आत्म बदलताय जिवीत बदलताय उजवाड बदलताय मोग बदलताय कृपा बदलताय शांती बदलताय ती जाणवाय बदलताय खंय गेल्यार तुजे सवय आसा की ना पवित्र आत्म्या रुपार मागीर खंयच्याय घडी आसा तुजे सवंत आसा देखून हांगा सांग पावल म्हणटा पाटी यायच्या दुसऱ्या वचपाक सुवार्थ परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी देखो खंय जाल्यार ह्या सुवार्थेक हांव साक्ष आनी करिना जाल्यार हांव निर्भागी म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी पळय हें काम तुजें न्ही काम पवित्र आत्म्याचें हांगा वस्ते येता वेळार पवित्र आत्म्या विशयान हांव शिकोवन दिताना हें काम पवित्र आत्म्याचें कोरिंथीकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 12:4 ऐका विविध देणी पवित्र आत्मा दिता आनी विविध कामां कोणाक देणी दिल्या तांचे मागीर पवित्र आत्मा करता म्हणटा देवाचें उतर ऐका 1 Corinthians chapter 12 verse 4 आत्मीक देणी विविध आत्मीक देणी म्हळ्यार आत्म्यान दिवची देणी विविध पूण एकच आत्मोती दिता एकच आत्मोती दिता सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा वेगवेगळ्या तरांची आता पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता आनी कामाय वेगवेगळ्या तरांची आसात पूण सोमेस्तादय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच पवित्र आत्मा तुजें थंय आयल्या वेळार सगळें ताजें काम देखून हांगा सांपावल म्हणटा पाटी येता म्हज्या स्वंत कुशेन न्ही कितें म्हणालो तो म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी तेंगी थोड्या फावटी आमी इंटरव्यू दिता आनी त्या कामांत आमी भरती जाता ती आमची खुशी पूण आमी गेल्ल्या कडेन खंयचें काम करनासा आमच्या कुशेन आमकां मेळिल्लें काम आमी करनत आसा सेवा करनत आसा ती ताजी खुशी हांगा आयलेलो वेळार तुमकां ही सेवा करूंक आनी कोणाच्या घरा गेल्या वेळार आनी कितें सेवा करूंक आनी खंयच्या पिडेस्ता पळोवंक गेल्यार आनी खंयची सेवा करूंक आनी खंय जलांत आसल्या कोणें पळोवंक गेल्यार ती आनी खंयची आमी कुशेन न्ही गेल्ल्या वेळार आमकां त्या संदर्भार त्या परिस्थितींत हांगाय तशेंच सांपावल म्हणटा म्हज्या स्वंत कुशेन करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्भोग नासतना म्हज्या अधीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करता तितलेंच म्हज्या अधीन हें कारभारपण दिलां म्हाका हें दैवीक मिसांव चलोवन व्हरूंक हें कारभारपण दिलां हांगा सेवेंत आसल्या हर एकल्याक देवचे उतार दितेल्यांक जावं दी गायन करतेल्यांक जावं दी संगीत केल्तेल्यांक जावं दी हांगा वाचतेल्यांक जावं दी हांगा विनवणी करतेल्यांक जावं दी ह्या सेवा दितेल्यांक जावं दी ह्या ते भायर सेवा करतेल्यांक जावं दी हें कारभारपण दिलां कोणें दिलां कोणें दिलां देखून ताणें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान पूण सकट कारभारपण चलयनात सांपावला बरी थोडीं येतात हांव आयलां खाली बसून आयकूंक आनी वचूंक म्हणून पूण कोणा थंय पवित्र आत्मो काम करता कोणा थंय सोम्याचो मोग उप्स जाला सोम्या थंय तांकां कोणें सांगायचें म्हणना पवित्र आत्मो तांकां दाखोवन दिता उठ वच बस कर आपशांत पवित्र आत्मा प्रेरणा दिता कृपा दिता उर्बा दिता आनी तुज्या कारणान तें करयता हांगा हाका सांपावलाक दिल्या पळय म्हज्या स्वंत कुशेन न्ही
ही जबाबदारी म्हाका दिल्या देखून हांव हें करतां. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा. आनी मजुरी आमी आशें नज तें संवसाराचें काम. मजुरी आशेतां जाल्यार संवसाराचें काम तें पवित्र आत्म्याचें काम जायना. आनी त्या वेळार आमी काम करूंक शकना. खंयचेंय मजुरेचें काम जाल्यार आमकां पुरासन जाता. खंयचेंय पळय आमची सेवा दिवचें काम आसा त्या सेवेंत पुरासन ना. समजता. हांव तुमकां दाखलो दिता. हांगासर आतां काम चलता न्ही. आमचे गांवचे मनीस ते एकामेकाक सांगतात 9 वरां पयलें येनाका. आडयतात ते येवंक दिनात. करेक्ट 9 वरां रे. 10:30 जावन 11 म्हणसर काम करचें नाका. बसून च्या पिया. 1 वरां ती जेवणाक या आनी 1-2 वरां म्हणसर बसून उलया. परतू 2 तावन 5 वरां जालीं म्हणटात आसलें सोडी आनी या म्हणटात आमचे गांवचे मनीस. तें हांव पळयतां. आनी थोडे आसात आमचे उत्तर भारताचे सकाळीं येतात. मोदें तांकां हांवें खंय एक पावटी पळोवंक ना. खंय 10:30 वरां कांय च्या पियेल्ली काय नश्ट केलो. दनपार बेगीन जेवण केलें. इल्लो वेळ थंय रेस्ट केलें. धांवन येयलें परतून केलें. सांजेर 5 जावन दी 5:30 जावन 6 जावन 6:30 जावन दी परच्या दिसा ते कॉन्क्रीट घालतना 9:30 10 जाल्यांत. फरक कितें. फरक कितें. मजुरे खातीर कोण काम करता तो लेखाचे आनी तो मोगान करिना. मोगान करिना. पूण सेवेंत कोण काम करता तो वॉच. देखून हांगाय तुमी जे मोगान आयल्यार हांगा देवाचे उतार जातना वॉच पळयनात. कोणाक वॉच पळोवची संवय आसा जाल्यार. पूण कोण पळय हांगा खाली हांव मिसाच्या बलिदान शिकोवन जाल्यार आज आजी इल्ली आनी की लांब जाता म्हणटा परतून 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 पळयतात. फरक वो. देखून हांगा सांपावल तशें सांगता म्हाका. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा. म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामांत सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता. सुवार्थ म्हाका दिता एक हक्क. देखून तुका ते जेजून विसरून काडला जाल्यार जेजून कित्याक विसरून काडला. मागीर हांगा पाटये आमी वचता जुवांच्या वांजेलान न्ही. आवसो 15 आनी व्हड 16. आवसो 15 आनी व्हड 16 कित्याक विसरून काडला. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडला. तुम्ही भायर सन वसाजे फोळ दिजे उरचे तसले फोळ दिजे म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. सुवार्थ म्हळ्यार फोळ दिवच्या खातीर. तो फोळ तुज्या जिवितांत मात न्ही कोणाक सुवार्थ दिता तांच्या जिवितांत फोळ दिवचे खातीर. पूण संवसारीक मनीस दुसऱ्यांचे तांकां कांय पडोवन वचोंक ना. कितलीं जाणां म्हाका त्या सावन धाडटात फादर म्हाका आनी कितें सांबाळ मेळोना. कालच कोणें म्हाका सांगलें 6 म्हयने बाबा जिस्तानान सांगलें अमेरिकांत बऱ्या कंपनींत काम जालें खंय 6 म्हयने करेक्ट सांबाळ दिलो खंय. ताचे उपरांत उरले 8 म्हयने सांबाळ दिनासतना काम करयलें खंय. आनी सांबाळ विचारतना जाय जाल्यार रावना जाल्यार वचूं. ह्या 8 म्हयन्यांचे तातूंत सेरवेले आतांनी. पूण पवित्र आत्म्या थंय तशें न्ही. सांबाळा खातीर न्ही. सुवार्थ म्हाका दिता. सुवार्थेच्या कामांत सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्कांचो हें कितें म्हणटात प्रिविलेज म्हणटात आमी इंग्लिशांत. म्हळ्यार भाग. हें काम न्ही. जेजूच्या सेवेंत आसचें तुजें आनी म्हजें आमचें भाग. रायाची सेवा करूंक एका कोणाक मनशाक मेळ्ळा तें ताचें. तर तुका म्हाका आमकां रायाची सेवा करूंक मेळना म्हणल्यार तें सोरपतो जाल्यार देवाच्या सेवेंत आमी आसा म्हणल्यार तें वर्तें. हें चिंतीचें भाव भयणीन. हें चिंतीचें तुवें आनी हांवें. कित्याक तुवें केल्ल्या त्या खालत्यापणान केल्ल्या त्या सेवेक एक दीस येतलो शाबास बऱ्या आनी विश्वासी साकरा. 5 आसलें तुवें 10 केलें देखून आनी 5 तुका 5 शहरांचेर तुका पदवी अधिकार. ह्या उरपेन आमी सुवार्थे खातीर वावरी जाय. ती फोंक्याकच हांव परगट करता हें बागस म्हजी मजुरी. कालच म्हाका ब्रदर विजयन
थंय एडवर्टायजमेंट धाडला बेगीनच खंय आमच्यात मंगळुरान सुवार्थेकार येता खंय परत घाल्यात एडवर्टायजमेंट केला आनी थंय घाला टिकेट आसा 1000 रुपया. हांव कितें सांगता हांगा मात्र न्ही पर गांवांत तशेंच युरोपांत न्ही तुवें टिकेट काडून पळय सिनेमा हॉलाक येता तशेंच देवाचें उतर आयकूंक तुवें डॉलर्स कितले $500 की कितें दिवन गी $1000 दिवन गी वचून बसायचें थंय. ती सुवार्थ जायना तो स्वार्थ जाता. सभार कडेन खाली बाबान उल्लेख केलो स्वार्थ धर्माक पुंक्याक दिसय भाव भयणीनो पुंक्याक तुका मेळ्ळ्या पुंक्याक ती दिसय. सुवार्थेक तुमी कोणी मोल बांदूंक जायना. मोल बांदयत गी देवाच्या उतरांक कोणी मोल बांदयत गी देखून पुंक्याक ती म्हाका दिल्या हे भागस म्हजी मजुरी. पळया न्ही हांवें सांगलें न्ही हें भाग सम्याच्या शेतांत ताच्या सावळ्यांत रावचें भाग. काली हांवें सांगलें न्ही दावीद राय कितें म्हणटा कीर्तन 84:10 सम्याच्या दाराच्या उंबरार रावचें भाग म्हणटा पळय न्ही एका साम 84:10 तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. बरो नश्ट्यांच्या तांबांनी रावच्या प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत उंबरा कडेन उबो रावचें. पळय उंबरार देखून आमच्या भावांनी थंय वॉलंटियर्स भायर आसतना तांणी अशें चिंतीचें आमकां थंय उंबरार रावंक पावस जाल्यार सम्याच्या शिसांक सम्याच्या देवाच्या भुरग्यांक शिस्तेन मुखार भितर धाडूंक हें भाग आमकां फावो जाल्यार दावीद राय कितें चिंता म्हज्या देवाच्या घरांत उंबरा कडेन उबो रावचें. उंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. खंयची ल्हान सेवा म्हण ना भाव भयणी सम्याच्या शेतांत ल्हान सेवा म्हण ना. हर एक सेवा उत्तीम सेवा. हर एक सेवा उत्तीम सेवा. तुमचे दान ही उत्तीम सेवा. तुमचे बरें मन ही उत्तीम सेवा. तुमची बरीं उतरां एक उत्तीम सेवा. आज तुम्ही दान दिनातल्यार या तुम्ही एक बरें उतार सांगनातल्यार या तुम्ही ही उर्बा दाखयनातले ही काम मुखार सरून जाता सांगा. देखून जितले सेवा दितले देवाक लग्गिंगी तितले तुमी खालतेपणान देवाचे उतर आयकतले या उदारपणी दान दितले या सोम्याची स्तुती करतले या सेवकांक तिके कितें म्हणटा उत्तेजन दितले तितले ते देवाक तितलेच मोगाचे लागसिले. नाजाल्यार ही सेवा जाता गे सुवार्थ प्रगट जाता गे. देखून हांवें सांगलें न्ही आयकतले ना जाल्यार आमी वाचता न्ही गे रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10:15 तावन ऐका. रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 15 तावन 17 पर्यंत. आणि प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणेय प्रसार करचें कशें कोणी प्रसार करचें कशें पवित्र पुस्तक असं सांगता. हा कितले विचित्र येणे सुवार्थ हाण येतल्यांचे सुवार्थ प्रगट करतल्यांचे येणे या सुवार्थ हाण येतल्यांचे येणे कितले विचित्र तें. पूण सक्तांनी बरे खबरेक पाळो दिलो ना. पण आनी आयकनातले जाल्यार सुवार्थ दिवन कितें फायदो. पूण तुमी आयकतात देखून ती उर्बा आसा देखून ती अत्रेक आसा देखून सुवार्थ दितल्यांक कितें म्हणटा देवाचें उतर कितलीं सोबीत पावलां ती संत सुहाट्टेल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची ही कितलीं सोबीत पावलां ती संत सुहाट्टेल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. घेवन येता शांती तो घेता तो खातो बोरी खोभार आणता सडवण तुका बासयता. घेवन येता शांती तो सांगोंक येता तुका तो बरी खोभार हाडनेता सडवण तुका बासयता. कितलीं सोबीत पावलां ती संत सुहाट्टेल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या. धांवून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवासो सर्वांक दिता बरवसो सस्नाक बालच्या जिनयेसो. धांवून येता सेवक तो
संदेश हाडटा देवासो सर्वांक दिता बरवसो सस्नाक बालच्या जिनयेसो कितले सोबीत पावलां ती संतस हाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती सोब. काल कितली बरी साक्ष आमच्या बाबा जॉर्जीन दिली म्हूण हांगा वय मू तो आनेकलो भाव ताका घरांतल्यान भायर घाला म्हणून सुनेन तो जुगात करूंक वेताना ह्या भावान वचूंक आनी तुका घर ना म्हज्या घरांत येवन राव ना ये तूं जेजू सरशी तुजो मोग करतलो एकलो आसा तुका सांबाळटलो एकलो आसा तुका पळयतलो एकलो आसा तूं हांगा निरंतर ये म्हणटा काल ताणें कितली बरी साक्ष दिली हांगा जेजूच्या पांयां ताळे येवन येवन जेजूक वळखोन देवाचें उतर आयकोन ते सत मानून स्विकार केल्या वरवीं काल ताणें सांगलें मू हांकां भायर गेल्ली तितसून घर सोडून भायर गेली. पळया स्वर्थ एक कितें म्हणटात प्रभाव पळया सकत पळया सत मानल्यार हांवें सांगलां न्ही जो वंजला वचून 11:40 मारताक जेजू कितें म्हणटा तूं सत मानशी जाल्यार सपाज जर आमी सत मानिना आमकां दुबाव डावट देखून आमी आसा आवट. जेजू तिका म्हणालो जॉन 11:40 तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. सत मानचें म्हळ्यार तुवें मात स्विकार करचें न्ही तुवें हेरांक कितें दिवचें. हांवें सत मानलां देखून आज म्हाका शांती हांवें सत मानलां देखून आज म्हाका धैर्य हांवें सत मानलां देखून आज म्हाका जानवाय हांवें सत मानलां देखून आज म्हाका जिवीत हांवें सत मानलां देखून आज म्हाका सुटका सोडून आज हांवें सत मानलां देखून हांव स्वतंत्र. मागीर आमकां आयको मेळटलें सर पावल कितें म्हणटा मुखार आयका हांव कोणाचो गुलाम न्ही तरी. कित्याक हांव कोणाचोच गुलाम न्ही. पयलें तो गुलाम आसलो प्रधान ह्या जागा सशीन तो गेल्लो कोणाच्या पदवेखाला अधिकाराखाला तूं आसा म्हणटा तूं गुलामच पूण संपूर्ण तरेन तूं सोम्याच्या सोरेस्पाच्या पदवेखाला आसा जाल्यार तूं गुलाम. मागीर फाटी येता सर जुवांस वंजला वचून 8:30 आनी 6 कितें म्हणटा जॉन 8:36 पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. आमी देवाची भुरगीं जाताना आमकां सुटका आमी गुलामपणान ना. पूण आमी जेजूक स्विकार करिना पातकांत जियेता जाल्यार आमी पातकाचे गुलाम. ताच्या पयलींची वळ 30 आनी 25 वळ कितें म्हणटा पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. आयका सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. सुवार्ता परगट म्हळ्यार केल्या पावना ती स्विकार करची म्हळ्यार आमी पातकाक पाठ करची वय की न्ही. देवाचें उतर आमकां कितें करता पाताक करूंक लायता की ह्या पाताक करिनासतना जियोंक लायता. सुवार्ता आयकल्या प्रमाणे वय की न्ही आमी आमच्या वडण्यांत ताळण्यांत ह्या कितें म्हणटा संवसारच्या वंदोन्यांत पयसरल्या ना दिसना तुमकां पयसरल्या ना आनी सरून जाल्यार तुमी आनी कितें स्विकार करूंक ना म्हणून. कित्याक ते आमकां सुटका दिता मात्र न्ही ह्या पातकाच्या गुलामपणांतल्यान आमकां सोडयता आनी आमकां स्वतंत्र करता. देखून हांगा सांपावल कितें जाला स्वतंत्र जाला जाल्यार हेरांक स्वतंत्र करचे खातीर तो कितें जाता आयका हांव कोणाचो गुलाम न्ही तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सक्ताचो गुलाम जावंक पावला. हांगा आमकां सुटका मेळ्ळ्या म्हणून आमी ओटपण दाखयल्या जाता की तुमकां सुटका दिवच्या खातीर देखून आमी काल जायचे तुमचे बरे जायचे. पूण पातकी आसा जाल्यार तांकां बुजवणीचें उतर दिवचें तशें जाल्यार तूं पातकी गेट आवट हांव भोंवन पारी हांव बरी आनी ते तूं सुंका घरा बरी जाल्यार जाता. देखून हांगा सांपाल ते म्हणटा जुदेवांचो हांव जुदेव जावन जुदेवांक जोड घेवचे खातीर जुदेवा मदें हांव जुदेव जालो म्हळ्यार तो जुदेवा बरी जियेलो म्हणून न्ही. सो जुदेव जालो म्हळ्यार ताका जुदेवांचे परस धर्मशास्त्र कळीत आसलें की ना तांचे रिती रिवाज सगळे कळीत आसले की ना. हांव जुदेव जालो म्हळ्यार तांकां वळखले उपरांत तांकां सांगताले हें पयलीं हांवूय करनासलो पूण आतां तातूंत म्हाका कांय जिवीत मेळोंक ना समाधान मेळोंक ना कांय मेळोंक ना पूण आतां मेळ्ळां. जुदेवांक हांव जुदेव जालो. नियमशास्त्रकाल आसलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्रकाल नातलोलो हांव नियमशास्त्रकाल आसलेल्या बरी जालो. पयलें तो नियमशास्त्रकाल आसलो ताचे परतोने पयलें तो नियमशास्त्रकाल आसलो वय मू ताणें अधिकार पत्रांक घेवन गेल्लो वय की न्ही. पूण आतां तो नियमशास्त्रांतल्यान भायर आयल्या रे त्या नियमशास्त्रांत आसलेल्यांक जेजूची वळख दिवचे खातीर तांचे बरी जालो म्हळ्यार नियमशास्त्र म्हाका कळीत आसल्या बरी. देखून देवाचे उतर दितल्यांक
ती समजून ती जाणवय आसा जे म्हणल्यार अर्थ न्ही ती तुवें स्विकार केल्या म्हणून तांकां समजोवच्या खातीर. आतां तुमकां सांगचें जाल्यार हें आतां फाटल्या जायत्या वर्सांचे या 7th रेती दितना आमी काल आतां जावं पुरो हांगा सकट 100 वर्सां आसा तुमी. पूण सुरू हांव रेती दितना भुरग्यांक विंगड रेतीर आसली, कॉलेजीच्यांक विंगड रेतीर आसली, सेमिनारिस्टांक विंगड रेतीर आसली, ह्या दर म्हयन्याक सिस्टरांक विंगड रेतीर आसली, नर्सांक म्हणून विंगड रेतीर आसली, ह्या जाकांक म्हणून विंगड रेतीर आसली. मात्र न्ही त्या म्हळ्यार कालेती प्रमाणे कित्याक म्हळ्यार त्या समजणे प्रमाणे विंगड विंगड ग्रुपाक आमी रेती दितले. आनी त्या दाळा भुरग्यांक रेती दितना आमी भुरग्यां बरीच जातले हांव कित्याक म्हळ्यार तांचे बरी आमी व्हडले म्हणचें तूं जायना आमी तांचे सांगता गायन करचें गी नाचचें गी ह्या तांकां सांगाता घेवन अशें गरजेचें. पूण हांगा शिकोवन दितना तुमकां सगळ्यांक समजोवच्या रितीर आमी दितना वय की न्ही. थोड्यांक बरी भास समजता, थोड्यांक बऱ्यो कितें काणयो समजतात, थोड्यांक बरी कोंतारां समजतात आनी थोड्यांक बरे जोक्स समजतात वय की न्ही. ना गे खाली उतारच दिलें जाल्यार आनी थोड्या तांकां अयो आमकां समजना म्हणलें थोडे मांडे करपूचे आसात देखून मदें मदें दाखले दिवचे पडटा वय की न्ही. आनी थोडीं आसात स्वता वचाचीं कितें हांगा आमी कितलें लेक्चर दिल्यार तांकां कांय मतीक वचना ताका सरी जालीं कोंतार म्हणटा दोळे उक्ते जातात. अर्थ वो कशें तरी देवाचे उतार परगट जायचे, कशें तरी देव जेजूची वळख हर एकल्याक जायचे म्हणल्यार हुस्को सांपावलाक. आनी नियमशास्त्रकाल नातलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्रकाल नातलेल्या बरी हांव जालो तशें म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विणे हांव आसा म्हण न्ही, निजाय की हांव क्रिस्ताच्या कायद्या काल आसा. म्हळ्यार आपणाची खुशी करूंक न्ही, हांव क्रिस्ताच्या कायद्या काल आसा म्हळ्यार जें कितें क्रिस्ताक मानव आतां तें करून आसा. देखून तांणी तें स्विकार करचें, तांणी क्रिस्ताक मानवाची जी म्हणून हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गे तो अशें जाल्यार तो ताच्या सेवे मार्फत कोणाक मानवालो गालात बरयल्या पत्रां 1:10 गलेशियन्स चॅप्टर 1:10. तर आतां असो जालो जाल्यार जुदेव जावन शास्त्रामध्ये शास्त्री जावन ह्या नियमशास्त्र पाळिनांतल्यान सांगता तशें जावन तो जियेलो तरी तांकां कित्या खातीर तो जियेलो. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता मनशांक की देवा तांकां मानवांच्या खातीर तो जावंक ना, तांकां जेजू थंय हाडच्या खातीर, जेजू खातीर तांकां जिखच्या खातीर. साबार फुडें आमी कितें जाता आमी ते पाटये कुरिंथकारां पहिल्या पत्रां 15:33 एक पाटी वाचून काड. आमी जर तर आमचें कितें म्हणटात बरेंपण भाग्यवंतपण पवित्रपण आनी आमचें कितें स्वतंत्र जावन आमी जेजूची सेवा करतना आमी कशें आमची साल आसा जे म्हणून देवाचें उतर सांगता 1 Corinthians chapter 15:33 फटवून पडनाका देखून फटवून पडनाकात. वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जाता. हाजो अर्थ हो न्ही गी तो तांचे सांगता वायट सालींत बरो जालो म्हणून, वायट साली वरवीं बरी साल पाड जाता जालें. देखून तांकां फाटी येता देखून तांच्या मदीं कित्याक तो जालो जेजूक परगट करच्या खातीर, जेजूची वळख दिवच्या खातीर. पूण आमी कितें करता म्हाका जेजूची वळख जाली आतां ताजे सट ना, तूं ताजे सशी वच ताका जेजूची वळख दी, ताका जेजूची वळख दी. तुजे सशी आयिल्ल्यांक ही शांती तुका खंय मेळ्ळी, कशी मेळ्ळी, तूं कशें आसलें एक साक्ष दिल्यार पुरो. पयलीं हर एका रेतीरेंत हांव म्हजी साक्ष दितलो, ती साक्ष आयकूनच साबार जाणांक जेजूची वळख जातली. देखून साक्ष गरजेची भाव भयणीनो. कशें सांपावलाची साक्ष आसा की ना, आसा की ना, पेद्रूची साक्ष आसा की ना, हर एका शिसाची साक्ष म्हळ्यार आसा की ना. देखून हांवें सांगलें एवरी सेंट हॅड ए पास्ट, एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर. हर एका संताक फाटली ताजी पातकी जिणी म्हणली आसली आनी हर एका पातक्याक मुखार संतीपणाची जिणी. तुजी एक साक्ष पुरो आनी एकल्याक बदलूंक. हांगा त्या प्रमाणे तो वावुरता. अस्कतांक जोड घेवच्या खातीर अस्कता मदें हांव अस्कत जालो. पळय देखून ताजें वटपण दाखोवन हांव व्हडलो प्रिचर म्हणून, हांव व्हडलो सेवक म्हणून वचून अस्कत्या मध्ये ते वचून बसून तो अस्कत्या मरी जियेलो. कशेंपणी करून थोड्यांक बाचाव करी जाय म्हणल्या खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय. उद्देश कितें सगळ्यांक सांगता मेळचो उद्देश कितें तांकां कोणा सरशी हाडचे खातीर. कशें फिलिपा नातानायलाक जेजू सरशी हाडलो वय मू वय की न्ही. कशें आंद्रेन फिलिपाक जेजू सरशी हाडलो. उद्देश तो जायचे न्ही म्हजे सरशी हाडचे खातीर, म्हजी वळख जावचे खातीर, म्हजे मारिफात हेरांक कोणाची वळख जायची. मागीर तुमकां आयको मेळटलें
सगळ्यां जेजूक सोदतात. कित्याक सोदतात? आतां सगळ्यांनी जेजूक सोदीचे न्ही सेवाकांक. मागीर फाटीं येमी आतां हाका आतां वास मुखार. हे सगळे सुवार्ते पासत हांव करता. सगळे सुवार्ते पासत. कशी जाल्यार सुवार्ता परगट जायची म्हणून. म्हळ्यार सुवार्ता म्हळ्यार कितें? कोणा विशयांत? ही बरी खबर कोणा विशयांत? सगळ्या परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर कोणा विशयांत? आनी ही बरी खबर कोण? जेजू. ही बरी खबर आनी कोणी न्ही, ही बरी खबरच जेजू. आनी जेजू कितें जावं सदेवाचो शब्द. वडोली कान दिले न्ही आदी वेळा काळा पयले वाचती वळ जुवां सुवांजेला वसवरी 1 वळी 1 ते 3 जॉन चॅप्टर 1 and verse 1 to 3. वेळ काळ सुरू जावच्या पयले वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. तो शब्दच देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो. पयल्यान तो आसलो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रचन पयल्यान तो आसलो देखून ताका रसलो न्ही आसलो देखून. तो सदांच तो काली तोस आजी तोस फाल्यां तोस तुकाय तोस म्हाकाय तोस सर्वांक तोस देखून जालें. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस सगळ्यांक तोस. आनी 14वी वळ तो आसलो. कितें जाता 14वी वळ? आनी शब्द मनीस जालो. देखून ही बरी खबर देवाच्या उतर आनी कोणी न्ही. देवाचो शब्द कोणाक नांव दिलां? उगडापणाचो बुक वसवर 19 and 13 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 verse 13. उगडापणाचो बुक 19:13. देवाचो शब्द म्हणल्यार नांव कोणाक दिलां? रक्तान शेणायलेलो एक दगलो तो नेसलेलो. देवाचे शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द म्हूण ताचें नांव. देखून हांवें तें कांतार केलां. वेळा काळा पयलें शब्द आसलो. देवा तुवें सो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवस जावन आसलो. शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयलें शब्द आसलो. देवा सोवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवस जावन आसलो. शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. देवाचो शब्द जावन आसलो. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बरी खबर. देवाचो शब्द स्वासनीक जिवी. तो देवाचो शब्द. ही बरी खबर सगळ्यांक दिवच्या खातीर सांव पावल वावरता. आनी माने कितें म्हणटा तो? हे सगळे सुवार्ते पासत हांव करता. सुवार्ते पासत जेजूक हेरांक कळोवचे पासत जेजूची वळख दिवचे पासत हांव करता. देखून तुज्या आनी म्हजें आमचें हर एक कामी जायची तेंच. मदर तेरेसा म्हणटाली डोंट गिव एन एग्जाम्पल बी एन एग्जाम्पल. मदर तेरेसा म्हणटाली डोंट गिव एन एग्जाम्पल. तूं दाखले दिनाका, तूं उदाहरण दिनाका. तूं सुद्धा एक उदाहरण. तूं सुद्धा एक म्हळ्यार दाखलो. एग्जाम्पल्स आमी जायते दिवेत पूण एग्जाम्पल जावनचें चड गरजेचें. हांगा सांव पावल तें कशी व्हरता? सुवार्ते मारिपात जेजूक तांणी वळखा जाय. आनी माने कित्याक म्हाकाय तांतू वांटो मेळा जाय म्हणून म्हजो एक बरवसो. ही सुवार्ता खाली हेरां खातीर मात गे. सुवार्ता परगट करतना सुवार्ता परगट करतलो नासल्यार ताका फायदो आसा. सुवार्ता दितल्यांनी बाचाव जायचे. आयकून स्विकार केल्ल्यांनी बाचाव जायचे. देखून तूं एफेसिकारां पयल्या पत्रां 6 आनी वळ आसा न्ही 17 बाचावचें इनाम तुजें कितें जावन तें शिरस्त्रान ती वळ वास. बाचावेचें देणें तुमचे शिरस्त्रान म्हणून घेया. पवित्र बाचावेचें जेणे म्हळ्यार कितें बाचाव करूंक? हांगा तुजो मांडो बाचाव करूंक न्ही. शिरस्त्रान हेल्मेट तें गरजेचें. तूं बायकार येताना नाजाल्यार आमच्या बाबा नवीन कितें जालां समजालां न्ही तुमकां? भोवशा तें हेल्मेट घाल्लें कांय उसाळलां गी आतां तें क्लिप घालूंक तो सुकलो गी हे घालनासतना गेल्लो गी आमी नेना. तें आमकां कळटा. पूण हांगा कसले शिरस्त्रान बाचावेचें देणें आत्म्याची बाचावी. आत्म्याची बाचावी. देखून सुवार्ता परगट करतना तुज्या आत्म्याची बाचावी मात्र न्ही. कोणाक तूं सुवार्ता दिताय तांच्या आत्म्याची बाचावी. जितलो आत्मे तूं बाचाव करता तें गरजेचें.
देखून ओळे एका भयणीन सांगलें न्ही आमच्या भयणीन जॅनेटान हांव कुडीच्या गरजा विशयी कुडीच्या बिडे विशयान तांकां कांय सांगूंक वचना हर एकल्या कितलो लोक म्हाका मेळटा कोण म्हाका मेळटा तांकां सांगचें आत्म बचाव करा आत्म बचाव करा आत्म बचाव करा. तूं म्हळ्यार तुजी कूड न्ही भाव म्हयने साबार जाण आमी चिंता हांव म्हळ्यार म्हजी कूड न्ही. मेल्ल्या मनशाक मागीर कितें म्हणटात हळ थंय झेरी आसा म्हणटात गे झेरी मेला गेला म्हणटात वय मू थंय आसा कोण मोडें शावा वय मू नांव काडून सांगतात गे मोडें कोणाचें म्हण सरला जावंक पुरो नांव काडटात पूण त्या मोड्याक पळोवन तो म्हणटात गे ती म्हणटात गे तो गेला मेला देखून आत्म्याची बचावी तूं म्हळ्यार तुजो आत्मो देखून तो लोकांच्या वांजेलांत वचून 9:5 सांगता न्ही सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो डायल्यार तुजो आत्मो म्हळ्यार तूं नास जाल्यार ऐका लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलोच म्हणया हातूं तर ताका कितें फायदो. कळ्ळें जे तूं म्हळ्यार हो संवसार न्ही तूं म्हळ्यार तुजी कूड न्ही तूं म्हळ्यार तुवें वपाच्यो वस्तू न्ही तूं म्हळ्यार तुवें खावचें खाण न्ही तूं म्हळ्यार तुजो जीव या तुजो आत्मो आनी सुवार्थ वरवीं तो बचाव जायचे पयले देवाच्या उतरां वरवीं तुजो म्हजो आमचो आत्मो बचाव जायचे. देखून निमाणी ताणें कितें म्हळें त्याच बरोबरशांत हांव वावुरता म्हणालो म्हळ्यार निमाणी वळ वास हे सगळे सुवार्थे पासत हांव करता कित्याक म्हाकाय तांतो वांटो मेळा जाय म्हणून म्हजो एक बरवसो खंयचो वांटो तसो पावल म्हणटा न्ही तिमोथी बरयल्ल्या पत्रांत आनी आवस्वर 4:6 1 तिमोथी या 2 तिमोथी 1 तिमोथी न्ही चॅप्टर 4:6 म्हणजे धांव हांव धांवलां म्हणजे झूज हांव झुजलां 2 तिमोथी चॅप्टर 4:6 हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. सुवार्थ परगट कण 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 म्हाका सदां एक बली कशी भेटोवच्या स्थितीर हांव पावलां. हांवें बेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. कळ्ळें न्ही ह्या वायटा विरोध ह्या फटी विरोध ह्या खाळोका विरोध ह्या सैताना विरोध ह्या देवसारा विरोध म्हणजे झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. कळ्ळें न्ही ह्या सुवार्थेच्या खांबांत म्हजी धांव उर्बेन हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. मात्र सुवार्थ वरवीं हेरांक भावार्थ उपजासो केला मात्र म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट हो बरोसो ताका आसा हो बरोसो हेरांनी बचाव जायचे आनी सुवार्थ दिल्ल्या वरवीं आपुणूय ह्या बचावेंत ह्या महिमेंत भागीदार जायचे म्हणून त्या खातीर सुवार्थ आनी जेजू आयलो त्याच खातीर आतां आयकोवया शुभ वर्तमान मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर एक वळ 29 to 39 मार्क चॅप्टर 1:29 to 39 तो सिनागोगांतलो भायर सन वेतर. आतां सिनागोगान जेजू कितें करनासलो हाज्या पयलीं तुमी आयकलां सिनागोगान जेजू कित्याक वेतालो लुकास एवांजेल आवस्व 4:18 तो नायका मागीर हांगा पाटी लूक चॅप्टर 4:18 तो नायका देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. कित्याक आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करून तो बरी खबर परगट करतालो सिनागोगांत बरी खबर परगट जाता जाताना कितें जातालें वाच मुखार ताणें म्हाका अभिषेक केला. त्या खातीर पळय आत्म्याचें तेलावणी म्हणटा माकणी म्हणटात ह्या खातीर भाव भयणीन देवाच्या उतरां मुखान तुका नितळ करून तुका पवित्र करतात ह्या खातीर आमी वाचता इसायाच्या बुकांत आवस्वर पाटी हांगासर मागीर इसायाच्या बुकांत आवस्वर 6 आनी वळ 8 मेळ्या वंटाच्या इसायाक देवान पवित्र केलो नितळ केलो ताजे वोंट त्या वेदी वयल्या जलच्या त्या इंगळ्यान वचून ताज्या वोंटाक लायले आनी तो कितें जाता नितळ जाता. 6व्या वळीन तो 8वी वळ ऐका तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन पळय वेदी वयलो आतां साबार जाणांक वेदी कितें चिमटो काले इंगळो आसा गे काल सांगलां हांवें देवाचें उतार म्हळ्यार उज्या सारकें नेंगी म्हणून देखून वेदी जावन देवाचें उतार आमकां आयको मेळटाना तें उज्या बरी कितें करता आमचें तेसलें मेळ्ळें अशुद्धपण ओलपण नाश करून उडयता वय मू इसायाक मेळ्या वांटाच्या इसायाक तशें जालें वेदी वयलो कितें करता एक चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातांत घेवन म्हजेशी उबो नायलो. ताणें तो म्हज्या वोंटाक लायलो आनी म्हणलें पळय हो तुज्या वोंटाक लायला. पयलें देवाचें उतर तुका शुद्ध करता जाल्यार मात तुवें हेरांक शुद्ध करयेत देवाच्या उतरा मुखार
देवाच्या उतरावणी हांव तूं शुद्ध जावना जाल्यार म्हजें मन शुद्ध जावना, म्हजें चिंताप जावना, म्हजें जिवीत शुद्ध जावना जाल्यार हांवें हेरांक शुद्ध करूंक जायना. हांगा इसायाक ताच्या वोंटाक लायलो आनी म्हळें, हो तुज्या वोंटांक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पातक बोगसाला. पळय न्ही, तुजे अपराध काडून उडयल्या, तुजे पाता बोगसाला. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो आनी ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासून कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसां, म्हाका धाड. पळय न्ही, तो नितळ जाल्ल्या उपरांत, तो पवित्र जाल्ल्या उपरांत, तो भाग्यवान जाल्ल्या उपरांत कितें म्हणटा? आतां हांव आसां, म्हाका धाड. देखून हांवें सांगलें सुवार्थ वरवीं पयलें तुजें थंय कितें जायचें? जिवीत बदलायचें. सुवार्थ वरवीं आमचें जिवीत बदलल्या उपरांतच आमी हेरांचें जिवीत बदलूंक शकता. आमचें जिवीत बदलूंक ना जाल्यार हेरांक आमी बदलूंक शकता. काल तें जाता कितें म्हणटात, एका काम दिल्लें काम करूंक म्हणून. देखून सांगा सिनागोगांत जेजू कितें करता? बरी खबर परगट करूंक म्हणून म्हाका धाडला. आनी बंदेंत आसलेल्यांक सुटका. ती बरी खबर खंयची बंदेंत म्हळ्यार खाली तूं जैलांत आसल्यांक न्ही, सबार बंदड व्हडलो सांगलें गुलामपणांत. आतां बंदड म्हळ्यार गुलामपणांत. पावल साऊल आसतना तो बंदेंत आसलो की ना? गुलामपणांत आसलो की ना? कसल्या गुलामपणांत आसलो? संवसाराच्या कायद्या कानुनाच्या ताच्या पदवेदारा खाल, ताच्या अधिकारा खाल तो गुलामपणांत आसलो की ना? पूण जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत, जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत पांचकाचो गुलाम घेतो, संवसाराचो गुलाम घेतो, ह्या अधिकाऱ्यांचो पदवेदारांचो गुलाम घेतो, खंयच्या शास्त्राचो या धर्माचो गुलाम घेतो न्ही. पळया, देखून बंदण्यात आसल्या सुटका दिवंक कुरड्यांक दिश्ट. कुरड्यांक दिश्ट. आतां कुरडे म्हळ्यार अत्मी कुरडेपण. आमी पटवून पडल्या न्ही. हाज्या पयलीं जेजून सांगना न्ही, हें कुरडेपण म्हळ्यार अत्मी कुरडेपण. साबार जाण आमी पटवून पडल्या. कित्याक पटवून पडल्या ती वळ वास? मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29, 22-29. कित्याक तुमी पटवून पडल्यात? देवाचें उतर सांगता. मॅथ्यू 22 वर्स 29. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात? कित्याक? तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण ना. अत्मी कुरडेपण म्हळ्यार ह्या कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रां 4:4 सांगता न्ही, ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तांची मनां कुरडीं केल्यांत. आतां असल्या कुरड्यांक दिश्ट दिवचे जाल्यार कितें जायचें? उजवाड म्हणलें देवाचें, दिवो म्हणलें देवाचें. अर्थ तो कुरड्यांक दिश्ट दिवच्याक, आतां पाटी दंसतेल्यांक सुटका दिवच्याक, आनी दंसतेल्यांक सावकासाय बसोवंक. सावकास दंसतेल्या म्हळ्यार उडो सांगलें न्ही, जेजून म्हळां कश्टांतलो न्ही येया, वजन वयतलो न्ही येया, दितलो. दंसतेल्या म्हळ्यार वजन वजन वजन. तुज्या जिवितांत कितें तकलेर वजन, जटले भितरी वजन, काळजांती वजन, खांद्यारी वजन, वजन वजन सगळ्यांक जड जालां. कश्ट कश्ट कंत बेजाराय इराराय निरासपण. आतां हांवें एक खबर दिली ह्या भावांक. उतार प्रयत्न आसलो, जीवघात केलो खंय. 23 वर्सांचो तरणाटो जीवघात केलो खंय. आनी 12 वर्सां 7th आसलो, ह्या सगळ्यांक जाय जाल्लो, जीवघात केलो खंय. दंसल्यात. कारण कितें? दंसल्यात म्हणल्यार अर्थ कितें? जेजू कित्याक म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत अवसर 11:28, कश्टांत येयल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, दितलो विशेव. दंसतल्या म्हळ्यार आसा न्ही. कन्नडांत कितें म्हणटात न्ही? कन्नडांत तेंत उतार कितें म्हणटात? अळली ಭಾರವನ್ನು ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ಬಳಲಿದೆಯ ಮಗುವೆ ಬಾ. ಬರಂಗೆ ಗೊತ್ತಾತ. ಬಳಲಿದೆಯ ಮಗುವೆ ಬಾ ಏವರ ಬಳಿ. दंसातले म्हळ्यार अर्थ वो आज तुजे थंय हांगा कोणाय थंय जर जड जड जाता, कंतींत गी, बेजारांत गी, भेंग गी, बिरांत गी, कावजेन गी, आकांत गी, निरासपण गी, या कितें देदेस्पर जाल्यात गी, या रीण गी, या दुस्मान गी, या खंयची कोर्ट केस गी, आनी पुलीस गी, आनी खंयचो अधिकारी गी, पदवेदार गी, या कोणी वडील गी, आनी कोणी तुजो तूं म्हणलो भाव गी, या तुजी सूण गी, तुजो जावय गी, आज कोणा थंय असलें वजें आसा जाल्यार तुमी दंसाल्यात, तुमकां दंसिलां.
दनसूनचें म्हळ्यार कितें उरता पयलें मुसाळां आसलीं जाणा ते तुमी मुसाळां काडून कितें करताले काणटेले दनसूनचें म्हळ्यार तशें आज सभा जाणां कळीत ना हें हांगा बसयल्या मदें आमच्या मदें जायते जाण दनसिल्ले आसात पिड्या वरवीं दनसिल्ले आसात कंती वरवीं दनसिल्ले आसात ह्या खंयच्या पातका वरवीं आदारलेल्या पातकांची ती कितें म्हणटात कांतवणी दनसिल्ले आसात तांकांय सुटका दिता देवाचे उतार भाव भयणीनो दुसरी वाट ना धैर्य दिवचे उतार कोण दिता मनशांचे खंयचें उतार तुका धैर्य दिना तुजो कितलो बरो इश्ट आसूं दी हांव आसा न्ही रे भिये नाका रे धैर्य दिना पण जेजूचे उतार तुका सांगता जाल्यार धैर्य दिता मागीर तुमकां आयको मेळटलें वास मुखार आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारोंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला पळय न्ही देवाचे उतार कितली दया माया काकळूच जण दिता तुका आनी म्हाका आमकां तुम्ही हें सगळें शिकयतालो सिनागोगांत आनी तें शिकोवन जाल्ल्या उपरांत तो गेल्ल्या उपरांत शिकयल्या मात्र न्ही सिमांवच्या घरा तो वेता सिमांवच्या सासूमांयक शिकयल्ल्या बरी तो कितें जाता तिका जिवीत जोड दिता आयकायच्या शुभ वर्तमानांत सिमांवच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो जाकोब आनी जुआंव तांचे सांगाता आसले सिमांवची सासूमांय तापान न्हिदली जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशांतली खबर दिली पळय पेद्रूच्या सासूमांयन देवाचें उतर आयकल्लें पूण जेजू कोण ना आसा देवाचें कसो येता तिजे सशी उतार घेवन येना जिवीत घेवन येता उतार घेवन येना जेजू भलायकी घेवन येता उतार घेवन येना जेजूचें हजारपण तुजे सव्यान जाताना आपशेंच उतार न्ही जेजूचें कितें म्हणटा तें सगळी सकत तुजे भितर पळय की न्ही त्या 12 वर्सांत हांव रक्तस्रावाची स्त्री पिडेंत वळवळताली वय मू तिणें जेजूक आप पडलें वय मू कितें आयलें तिजें ती जेजू तें असली सकत कित्याक आयली तिणें सत मानलेल्या वरवीं हांगा जेजूचें हजारपण जाताना जेजून तिजो हात धरला जेजू तें असली ती सकत तिजे तें येता ती उठता आनी बरी जावन ती वचून न्हिदता हां जेजू तें जिवीत जोडिल्ली पेद्रूची सासूमांय कितें करता वाचती वळ तेच घडये तिचो ताप सुटलो जेजून तिका आप पडल्या तक्षणा जेजून तुजो हात धरल्या क्षणा जेजू तुज्या जिवितांत प्रवेश जाताना तुजें भें धांवलें तुजी भिरांत गेली तुजी लज जावं मर्याद गेली आनी कितें तो तुजें उणेंपण आसकत काय कितें कांतवणी आसलें गेली जेजू तुजे भितर येताना आनी ती गेल्ल्या नंतर पेद्रूच्या सासूमांय बरी वगीत बसूंक न्ही तिणें वगीत बसूं तिणें कितें केलें आनी ती तांची सेवा करूंक लागली उठली आनी सेवा करूंक लागली म्हणटा देवाचें उतार तेव्हा हांवें जायते फावटी सांगलां खाली आमी थोडो उल्लेख केलो हांगा बरी साक्ष जाल्ली न्ही जेनिफराची आनी ब्रायनाची 11 वर्सां उपरांत तांकां भुरग्याचें देणें मेळ्ळें पूण हाच्या पयलीं 18 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें मेळिल्लें आनी हांगा येवन मागोवन परत रितीर जावन ताज्या उपरांत तांचो पत्तो ना आनी एक काजारी जोड सुमार तेंप तांकां काजार आसली मोठी तांकां भुरग्याचें देणें जायना पूण हांगा निरंतर मागण्याक आयली भुरग्याचें देणें फाव जालें भुरगें मेळिल्ल्या उपरांत देव नाका अशें जावं नजो भाव भयणी तुका जेजू तांचें जिवीत मेळना तर तें जिवीत कित्याक दिलां तुका आनी म्हाका आमकां जाकेवाक जिवीत मेळ्ळें जेजू ताणें कितें केलें त्या घडये ताणें जेजूक आपल्या घरांत स्वागत केलो व्हड संतोशान ताणें स्वागत केलो म्हणटा न्ही देवाचें उतार हांगाय तेंच जालें सासूमांयक भलायकी मेळ्ळी ती उठता आनी तांची सेवा करता तुका जेजू थंय जिवीत मेळना जाल्यार हें तुज्या मतींत येसय हांवें इल्ली तरी खंय तरी सेवा दिवंक मुखार सराजय मात्र तशें वेताना ती खबर मेळटा हळू जेजू थंय ही सकत आसा जेजू तुका बरें करूंक शकता जेजू तुजे थंय असले कोटी सकत धांवणोवंक शकता म्हणटा मुकली वळ कितें म्हणटा सांज जावन दीस बुडतस सोमेस्त पिडेस्तांक आनी देवसार लागलेल्यांक लोकांन जेजू सरशी हाडली आज त्यांनी एंत घट्ट जारलां पिडेस्तांक जेजू सरशी हाडटात देवसार लागलेल्यांक जेजू सरशी हाडटात मागीर जेजू सांगता ह्या खातीर हांव येवंक ना जेजू खंयचे कित्या खातीर आयलो मागीर जेजू सांगता इल्लो उडास दवरा नाजाल्यार तुमी तुमची पिडा घेवन मात्र येतात ह्या देवसार लागलेले देवसार घेवन मात्र येतात नाजाल्यार कोणी तुमची कंत बेजारा मात घेवन येतात पयलें आमी येजय कित्या खातीर धांवोनूय येया रे वेगीनसूय येया रे
जेजूक मेळूंक बेगीनच येया धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळूंक बेगीनच येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक देखून ताका मेळोवंक येया ताका पळोवंक येया ताका आयकोंक येया ताजें जावंक येया आनी उपरांत आपशेंत तो तुमच्या घरांत आयल्या उपरांत कांय दिसाची गजना उडयल्या एका भयणीन म्हणलें की हांवें कांय मागा नासतना कितलें दिलां सोम्या तुवें हांवें कांय मागोंक ना आमच्या भावा विजयानी म्हणलें की मागची गरजच ना जेजूक वळखल्यार आतां फाटल्या इतल्या वर्सांत हांव निजाक सांगता तुमकां हांवें कांय मागिल्लें ना हांव मागना म्हज्या खातीर हांव कांय मागना हें दी तें दी म्हणून गरज ना कित्याक सगळें दिलां ताणें आनी संवसाराची आमकां गरज ना ताका तूं आतां जेजू तुजे सवय आसतना जें कितें जेजू सवय आसा तें तुजे सवय आसा की ना मोग शांती समाधान संतोष उजवाड दया माया काकळूत सकत जानवाय जिवीत आसा की ना आले तें तुजें जाता ताका तूं जगन घेताना देवसार लागल्या आनी कोणाक आनी येतात ऐका सगळे शहरस त्या घराच्या दारवट्या लागीं जमो जाल्ले तरावळ पिडांनी कश्ट तेल्या काडलें खंय जेजून गूण केली तांकां गूण केली साबार देवसार धांवडायले देवसार आसले तांकांय धांवडायले पूण तो कोण म्हणून ते देवसार जाणा आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें कित्याक सोडलें ना कित्याक देवसाराक कळीत आसलें कोण म्हणून हाज्या पयलीं सांगलां न्ही जाल्यार वाचून काडते ती वळ मार्काच्या वांजेलांत वचोर 5 आनी वळ 7 घे ती पयस जावन येतल्या जेजूक पळोवन तो कितें म्हणटा म्हज्या खोबरे कित्याक आयलाय पयस जावन येतल्या जेजूक पळोवन तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो म्हणा लागलो म्हज्या खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता पळया न्ही देवसारांक जेजूची वळख आसा की ना जेजूक पटोवंक जाता की तुका आनी म्हाका हे देवसार पटयतात पूण जेजूक पटोवंक जाता देवाक पटोवंक जाता जायना न्ही हांगा देवसारांक कित्याक तांचें तोंड दापयलें साबार जाण जेजू करूंक शकता म्हळ्यार तुवें पातयल्यार जायना जेजूक आयकोन सत मानून तुवें मागीर जेजूक उलो मारीचें साबार जाणांनी जेजू गूण करता न्ही आतां तुका कशें गूण केलें म्हाका कशें गूण केलें आमच्या बावडता बावड कसो सोप जालो ताका आयकोवचें गरज देखून ताणें सांगलें भावा भयणी ल्हाना व्हड्डानो मेळूंक येयात भावा भयणी ल्हाना व्हड्डानो मेळूंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येयात पळया न्ही असलें केल्ल्या उपरांत देवसारांक तो तांचें तोंड दांपयता कित्याक दांपयता आतां उपरांत तुमकां कळटलें दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या दीस जेजू उठलो आनी जण नातले एकसुरे सुवातेर वचून आमकां केदाळ आमच्या जणा मदेंत आसाचें न्ही पळया साबार जाण आमकां कितें जाय इन द लायम लायट म्हणटा आमी इंग्लिशान म्हळ्यार लोकां सांगता आसाचें लोकांच्या जम्या मदें आसाचें ना सुवार्थ परगट करतले वरेविंगड आसूंक आसा कशें जेजू वरेविंगड जाग्याक वेतलो कोणीय ताका दोशी नासल्या वेळार आनी तें केदाळा वाचती वळ उजवाडच्या दीस देखून देवाचे उतार तूं वाचताना हेज्या पयलें बाबा एंड्रून सांगलां तुमकां तो कशें हें देवाचे उतार सगळो बायबल ताणें 3 पटी थंय कातार आसतना वाचून काडलो कित्याक म्हळ्यार मध्यान राती 3 वरां उठोन 6 वरां म्हणसर सदां वाचून ताका कोणाची दोस आसा कोणाची किरकिरी आसा हांगा जेजू वरेविंगड जाग्याक वेतलो उजवाडच्या आदींच वेतलो कित्याक वेतलो थंय मागणें करूंक लागलो येतालो बापा लागीं उलोवंक वेतालो ती जानवाय जोडूंक वेतालो तो जानवाय जाल्यार बापा आतां संपूर्ण तरान सगळीच्या रासाची ती कितें म्हणटा सगळी सकत गी खबर गी या कितें म्हणटा संपूर्ण तरान जिवीत तो आपणावंक येतालो हेणे सिमाव आनी ताचे संगाती ताका सोदून गेले पूण हे सोदून आसात कित्याक ते सोदून आसात आत्तां आयकलें तुमी हे ताज्या फाटल्यान कित्याक सोदून आसात आनी एका जाग्यार जेजून म्हळ्यार म्हाका तुमी सोदतात ती वळ वास जुवांच्या वांजेलांत वचो 6 आनी वळ 20 आनी 7 म्हाका तुमी सोदतात कित्याक म्हणून जेजू सांगता ऐका जॉन 6:27 जेजून जाप दिली 26 वाच तरी
सतत हांव तुमकां सतत सांगता हांव तुमकां सांगता म्हाका तुम्ही म्हाका सोदतात तुमी सोदतात तुम्ही खुणा देखल्यो देखून न्ही. कोणा देखल्यो देखून न्ही अजापां पळयल्लीं देखून न्ही बगार बघा रे दादोशी जाता पर्यंत तुम्ही उंडे केले आज देखून. सभाजन जेजूक सोदून येता संवसारी गरजा खातीर भाव भयणीनो ते तुका आनी म्हाका आमकां तें जावन नजो संवसारीक गरजा आमी केन्नाय जेजू मुखार हाडूं नजो हांवें सांगलां कम टू जीजस टू गेट जीजस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी. जेजूस अशी येया जेजूक आपणावंक ताका मेळोंक ताका पळोवंक ताका आयकोंक ताका वळखोंक आनी तुमचो करून घेवंक न्ही भलायके खातीर इसाची गरज ना न्ही खाना जेवणा खातीर न्ही कामा खातीर न्ही विजा खातीर. पण हांगा ते सोदून आयले की जेजूच म्हणटा म्हाका तुमी सोदतात खुना पळयल्लीं देखून न्ही बगार बगार दादोशी जाता पर्यंत तुम्ही उंडे केले देखून. साबारपटी आमी येता रित्रेंक येता या व्हडल्या व्हडल्या म्हणटात कन्वेन्शन्स म्हणटात कोणाक आपयला देखून आमी वेता जाल्यार पळय म्हजें नांव कान उलो करता की पळया म्हजी पिडा गूण जाता की पळया म्हाका भुरग्यांचें देणें मेळटा की पळया म्हाका सैरीक जाता की पळया म्हाका विजा येवन येता की पळया म्हजे दुस्मान म्हजे धांवतात की पळया. आज जायत्यांच्या मतीन देखून वळो येता आवड आयिल्ल्या बरी मागीर पयस जाता खंय गेला म्हणून ना. तुका आनी म्हाका आमकां तशें जावंक नजो केन्नाय कोण आसा देखून हांवें ताका सकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. जेजू अशी येजे कित्याक शांती आपणावंक संतोष आपणावंक मोग आपणावंक जिवीत आपणावंक. हांगा हे सिमावंताचे सांगात जेजू सोदून येतात आनी म्हणटात कितें म्हणटात ताका सोदून काण ते म्हणाले सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून कितें सांगलें तांकां वसूय आमी लागशिल्ल्या हाडल्यांक फळ्या न्ही जेजूची कितें अत्रेक कितें जेजू कितें म्हणटा या आमी हळल्यांक या शारांक या कित्याक या थंय हांवें सुवार्ता परगट करी सुवार्ता परगट करीस. देखून भावा भयणीनो पयल्यान देवाचे उतर आमी आयकल्या शिवाय आमचो भावार्थ उत्पन्न जायना. भावार्थ नासल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कांय बदलावन ना. देखून आज हो तुमी पळयतात न्ही ह्या नव्यान करना आनी कितें करना थंय भावार्थ आसा गे तांचो भावार्थ कलो कोणाचेर तो खरो भावार्थ. पूण देवाचो उतार आयकून जेजूक सत मानून ना म्हजो जेजू आसा तो म्हाका दिता धैर्यान सांगता हे म्हाका जेजून दिला. कशी आमची बहीण केदार म्हणटा न्ही शांती वडोली जाणी मागता म्हणलें न्ही गी हें म्हाका जेजून दिलां हें कोणें केलां जेजून केलां हें कोणें राखलां भावार्थ म्हळ्यार तो संपूर्ण भावार्थ पुरा विश्वास म्हणटा आमी तें केदार जाता सुवार्ता आयकल्या वरी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत. हाच्या पयलीं जायते सांगलां देवाचें उतर संदेश आयकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश कोणा विशयान न्ही वाचून काड ती वळ रोमन्स चॅप्टर 10:17 तर संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. हांगा आमी केवळ क्रिस्ताक परगट करता क्रिस्ताक मुखार दवर आमी उलयता. आसात पवित्र पुस्तकांत जायते आसात अब्राम आसा मोइजे आसा ताज्या उपरांत इजाक जाकोब आनी कुळयेंतले जायते आसा प्रवादी आसात न्यायकर्ता आसात देवान विसलेले जायते आसात तांकां चड मुखार दवरना आमी. तांणी खाली हें प्रवचन दिल्लें वय मू प्रवाद केल्लो वय की न्ही जाला की ना संपूर्ण इसायान एक अंकास्त्री गर्भेत जातली एका पुताक जल्म दितले म्हूण सांगलें जाला की ना. तशेंच मिकान सांगलें बेतलेम शारांत जेजू जल्मातलो म्हूण सांगलें जल्मा लागीं ना. देखून आतां आमी कोणाक धरीचे कोणा गट्टे धरीचे कोणा तें संपूर्ण जालां कोणा तें प्रत्यक्ष जालां. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले उडोली कान दिले न्ही जुवांच्या पयल्या पत्रां वचो 1 आनी वळी 1-4 जुवांचे सीस कितें म्हणटा आयका 1 John chapter 1 and verse 1 to 4. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयात उलयता हो शब्द कोणी न्ही जेजू वडोल तुमी आयकले तो आरंभातावन आसलेल्या विशयांत तो आमी आयकल्ल्या विशयांत आमच्याच दोळ्यांनी तो पळयल्ल्या विशयांत वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडलेल्या विशयांत जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें पळया न्ही कितें ताका प्रत्यक्ष जालां तांच्या दोळ्यांनी पळयलां त्या विशयान ते कितें करतात
प्रत्यक्ष जाल्ले ते आमी देखले. देखले पहिले बापा सोवे आसले आणि उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले तेंचे ससनाचे जिवीत. ससनाचे जिवीत आमी साक्ष दिवन साक्ष दिवन कोणाक साक्ष जेजूक म्हळ्यार जेजू ते जिवीत म्हाका मेळ्ळा, जेजू ते म्हाका सत म्हाका कळीत जाला, जेजू ते म्हाका उजवाड लाभला, जेजू ते म्हाका मोग मेळ्ळा. त्या जिविताक साक्ष दिवन आमी परगट करता. देखून सुवार्थ आयकल्या शिवाय भाव भयणीनो ही खात्री तुका आनी म्हाका आमकां मेळना. वडोल त्या भयणीन मागतना म्हळें आज ते इतले जाण काम करना आसात 20-25 जाण, खात्री आसा म्हाका मात्र न्ही सताक वळखून 7 जाणां जावन सगळ्यांक हांव तेंच सांगूंक शकता धैर्यान भियेनासतना. देखून ही खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या की म्हणलें. देखून तुजें जो म्हणटा हळल्यांक या शहरांक या थंय हांवें देवाचें उतर परगट करूंक आसा. हेच खातीर हांव आयला. कित्या खातीर आयला हें जायत्या लोकांक कळीत ना. साबार जाण जेजू आयला अजापां करूंक, जेजू आयला विजमितां करूंक, जेजू आयला देवसरा धांवणूक, जेजू आयला पिडाक गोवन करूंक, जेजू आयला बंद आसल्यार सुटका दिवंक. पयलें तो आयल्लो कित्याक हेच खातीर हांव आयलां. कित्या खातीर सुवार्थ. देखून ताणें उलो दिलो मार्काचो एवांजेल 16:15 वसा म्हणालो जेजू ऐका. मार्क चॅप्टर 16:15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्थ परगट करा. ह्या मार्काचो एवांजेल 3 आनी 14 कितें म्हणटा ताणें कित्याक विसलं ताच्या शिसांक ताचे समें आसच्याक आनी सुवार्थ परगट करच्याक म्हणटा देवाचें उतर. मार्क 3:14 आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर. पळय ताणें शिसांक विसलें. ह्या माथेवाचो एवांजेल 28 आनी 18 तावन मॅथ्यू चॅप्टर 28:18 तावन सर्गा संवसार पदवी म्हाका देवान दिल्या ती पदवी हांव तुमकां दिता. आनी जेजू कितें म्हणालो जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आतां शीस करा म्हळ्यार कशें शीस जातात. उलयनासतना देवाचें उतर दिनासतना परगट करिनासतना शीस जातात. आतां जेजूक साबार जाण ताचो फाटलाव करून येतले म्हणटा देवाचें उतर न्ही पूण ताचे शीस जावंक ना ते सोडून गेले. जोस एवांजेल 6 आनी 7 आनी 6 जॉन 6:66 साबार जाण फाटल्या पांयान म्हणलें की ताका सोडून गेले. तेन्ना जेजू आपल्या शिसांक विचारता कितें विचारता ऐका. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जाण ताचो सांगात सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वसोंक सोदतात गे म्हणटाना. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशीं वसो तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तरी ताचे शीस कित्याक जाल्यात ते ये 12 जाण शीस जेजू सोडून वचनात. कित्याक वचनात आमी कोणा सरशीं वेचे तुजे कडेन आसात तर ताजे शीस कशें जाले ताची शिकोवन आयकून ताजे उतार आयकून. आज भाव म्हयन्यान तुवें आनी हांवें ताजे उतार नासतना कोणी ताजे शीस जावंक जायना तर कोणी ताची सेवा करूंक जायना. मात्र आमकां भावार्थी ताजे उतार आयकनासतना खंडीत भावार्थी ना. देखून आज जायते क्रिस्तांव आसात क्रिस्ताची म्हणली नात. वडील ताणें उतार काडून दिलें न्ही पूण तूं देवाचें उतार आयकून तुज्या भावार्था वरी जेजूक वळखून जेजूक स्विकार केल्या वरी आज आमी कितें जाल्या आमी क्रिस्ताचे जाल्या. ऐका कोरिंथकारां पयलें पत्र 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताचे कशें जाल्या बाप्तिस्मा वरवीं. वडील सांगलें न्ही सांग पावलान म्हाका पवित्र स्नान दिवंक म्हणून क्रिस्तान म्हाका धाडिल्लो. कित्याक धाडिल्लो सुवार्थ आनी हांगा आमी कशें आमी क्रिस्ताचे जाता वास्ती वळ. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवासो जेजूक आमी भावार्थान स्विकार केल्ल्या वरी जेजू सोमी म्हणून स्विकार केल्ल्या वरी ताका देवान मेल्ल्यांतलो उठोवन जिवंत जावन सर्गाक सोडून गेला. पुराय जिवंत पवनांत बगीदार जाला काळजांत आमी पाती येयल्ल्या वरी. आतां ही पातये न्ही ही कितें म्हणटात खात्री तुका ना जाल्यार जॉबाक कितें जालें ताच्या जिवितांत कसले ते परिस्थिती आयली. वडोल्यान सांगलें न्ही बांदपास गी आकांत गी कश्ट गी पिडा गी दुस्मान गी आनी कितें गी आयच्या पयल्या वाचपांत आतां आयकोया हें सकट तुजें तें आसा जाल्यार आयलां जाल्यार तुज्या जिवितांत
तेही नाश कर उडोवची या कान उडोवची सकत एकत या वाट एकच सुवार्ता देखून ऐकूया जोबाच्या बुकांत 7 आणि 1-7 पर्यंत. ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक भरादीक वजें न्ही. कोणाक देवाचे उतार मेळोंक ना तांचें जिवीत एक भरादीक वजें जाता आनी ताचे दीस मजुरेच्या वावराड्याच्या दिसां परी न्ही. देखून हांगा सवाल विचारता तो जियेता खाली म्हणून कसो एकलो वावराडी काम करता आनी मजूर एक राखता त्या भाशेन तो जियेता. जशें गुलाम सावळेक आशेता मात एक गुलामपणांत आसलो मनीस कितें करता इल्ली सावळी आशेता. पूण हांगा जेजून तुका सावळी न्ही इल्ली मजुरी न्ही. जिवीत जिवीत कशें हांव येयलां जिवीत दिवंक पळ्यांनी गे सुवार्ता तूं आयकना आयकोन जेजूक तूं स्विकार करताय हें न्ही तुका जिवीत मजुरी इल्ली सावळी इल्ली ह्या संवसारांत इल्लें जिवीत वजें नासतलें हेका म्हणल्यार कंत नासलें बेजार नासलें तें जिवीत न्ही. केदनाय शांती केदनाय समाधान केदनाय संतोष केदनाय उल्हास सांपावला म्हणून गे सोम्या तें सदांच तुमी संतोष पावा परतें हांव सांगता तें जिवीत आमी जोडीत जाल्यार सुवार्ते वरवीं आमी जेजूक वळखाचें सतमान दिसे आनी जेच्या एकवटांत येवंक आमी रावंक जियोंक आमी कशी वरीची. आनी कितें जाता ताका तशें निर्फळ म्हयने म्हाका फावो जाले. देखून सबाजांचें जिवीत न्ही देखून ती जीवघात जेजूक ती वळखोना ना देखून सुवार्ता तांकां मेळोंक ना देखून सबाजान इल्ली कंत इल्ली बेजाराय इल्ली इराराय दुसरी वाट ना. बांय सोदतात न्हंय सोदतात तळी सोदतात या दोरी सोदतात आनी कितें हें वीख सोदतात. पळयांनी गे जायत्यांची जिणी अशी जाल्या बा म्हणून आज तांकां धैर्य दिवचें उतार या तांकां जिवीत दिवचें उतार. सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजी ओस वाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां बळटा जिवीत म्हजें. कालची ती साक्ष त्या भावाक आनेका भावान जिवीत दिवचें उतार दिलें देखून ताका राखलें वय मू नाजाल्यार ताणें खुशी वेल्ली जीवघात करता म्हणून वय मू. पूण आनी थोड्यांनी जीवघात केला कित्याक तांकां जिविताचें उतार मेळोंक ना देखून. तांणी जिवीत सोदलें संवसारांत तांणी समाधान सोदलें कुटुंबांत ह्या तांणी आशिल्लें कितें सोदलें तांच्या कुटुंबा भितर सैऱ्यां भितर मेळोंक ना. हांवें सांगलां मेळोंक ना मेळोंक ना मेळचें ना मेळचें ना केदीस पूण मेळटलें कोणा सई देखून हांगा आसलें तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकतलें आज ही खात्री जायची नाजाल्यार अशें जातलें कितें निर्फळ म्हयने म्हाका फावो जाले म्हणून जॉब कंत काडटा आनी कंती दुखींच्यो राती म्हजो वांटो जाल्यो आनी जायत्यांक न्हीद ना कंत बेजाराय सदांय देखून ती कंत पयस करूंक सोरोप येतात की ह्या कंत पयस करूंक आनी कितें सोदून वतात ती कोणा फाटल्यान एका घडयेक मागीर परतून ती कंत वय गी न्ही सदां उरता गी उरची बाळची शांती तांकां लाभता गी संवसारी मनशाक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां केदनाय केदनाय शांती केदनाय संतोष केदनाय मोग केदनाय उजवाड केदनाय जिवीत समाधान. पळया हांतोरणार आड पडतना हांव म्हणटा हांव केन्ना उरतलो पूण रात लांबत वेता दीस उदेसर हांव तळमळटा. आज हांगा बसून आमी बरें करून देवाचें उतार आयकून आसा आनी जायतो लोक हांतुळणार आसा कंतींत आसा वळवळून आसा या कोणी उठला जाल्यार बेजारांत आसा इराऱ्यांत आसा भियोन आसा कावजेनान आसा कितें जायत म्हणून आकांत आसा. पूण हांगा आमी निश्चिंत निर्भीत कित्याक बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू. पळय न्ही कितें आमी देवाचें उतर स्विकार केला देखून कंत ना बेजाराय ना इरार ना कोणाची बेश्टावणी आमकां दोशी ना. म्हजी कूड किड्यांनी आनी कर्जीन भरल्या म्हजी कात फुटोवन पू बायट सरता. हांव आतां पोर गेल्लो ते बाबा नवीन आसा ती जायतो काळ तो हांगा येवन देवाचें उतर आयकून वस्तेर तर 2 फावटी कर न्ही आज ती भावार्थांत आसात देखून जेच्या मोगांत आसात देखून भरती आजीक 1 म्हयनो 3 दीस जातात. ते ल्हानशां तूं ल्हानशें इतलें ना लांब 4 पिडेस्त आसात एका पिडेस्ताच्या आनी एका पिडेस्ताच्या मदीं एका मनशाक रावंक जागो ना आनी ते बेड्डा बांदा ताची पती न्हिदोवन आसता. आतां हांव चिंतू पडलो एक घडी गी इतले दीस आनी ताच्या कुशीनच ताजो पतीन भाव उबो आसता तांकां बसूंक थंय एक स्टूल सयत ना सारकें खावंक ना जेवंक ना कशें सोंसून व्हरतात. संवसारी मनशाक वो आकांत सोंसून व्हरूंक जावचो ना. पूण आतां हांवें पळयलें ताच्या तोंडारी ह्या हिच्या तोंडारी ह्या तेज्या भावाच्या तोंडारी एक कितें म्हणटात
एक खंत म्हणली बेजारा म्हणले भे म्हणले भिरांत म्हणले पळोवंक मेळना कित्याक जेजू घट्ट धरला तांणी ना जाल्यार असाध्य भाव भयणी असाध्य कितलोसो लोक काली बाबा अश्टांनी सांगलें न्ही की ताजे कुशीक असले बॉम्ब मारताले हें करताले ते कोरोना टायमार हुळहुळताले हातपाय बडयताले पण तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक आत्मीक बळ दिलां देखून सोम्या सोय आमी शांत आसूंक शकता वास मुखार विणप्याचे सुता गाडये प्रास म्हजे दीस बेगीन धांवतात बरवशा विणे ते संपोवन वेतात कित्याक म्हणल्यार संवसार मनशाक बरवसो ना पूण तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रोमाघरां बयल्या पत्रां वचोर 5 आनी 5 सांगता असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक देवान ताजो मोग पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या एकल्याच्या काळजांत कोणें देवाचें उतर सत मानलां तांच्या काळजांत तो मोग वतला ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ वतला देखून भाव भयणींनो देवाचो असो सत मानलेल्या वरवीं वो मोग आमच्या काळजांनी वो बरोवसो आमच्या मनांत वो भावार्थ आमचे थंय वो विश्वास आमचे थंय मात्र न्ही धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान आत्मीक रितीन देवान आमकां दिल्या कित्याक ताजे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं देखून आज सुवार्थ वरवीं मात्र न्ही तुका जिवीत सुवार्थ वरवीं न्ही तुका आनी कोणाक तूं सुवार्थ दिताय तांकां कितें आमी दिता जिवीत दिता उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय आत्म्यान तुज्या म्हाका देखून हें जिवीत तुवें आनी हांवें जोडलां देवाच्या उतरा वरवीं ते उतार सत मानून मात्र न्ही त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाड तेंच उतार आमी हेरांक दिवंक खुशी वरया मात न्ही स्वार्थ परगट करच्या खामांत आमी सक्कड आनी चड आनी चड उर्बेन उमेदीन वावर करूंक तसो देव विंचलोलो तुका आनी म्हाका आमकां आनी धाडलोलो तसो सोमी आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन